म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. मोगाळ बाबळांनो, आयज सावन आमी रोमकाराच्या चिटीचें शिकोप करुया. तर पयले सुवातेर वाचूया रोमकारांक चीट, पयलो आविसर आनी पयली ओळ. धर्मदूत जावंक आपयलेले देवाची बरी खबर परगटूंक विचून काडलेलो पावलू, जेजू क्रिस्ताचो सेवक, ही चीट बरयता. पावलूच्या नांवाचो दुसरो अर्थ जावन आसा, म्हणजे लॅटीन भाशेन ताचो अर्थ जावन आसा पौलस, आनी हे पौलस अशें ताका नांव आसलें. हाचो अर्थ ल्हान असो जावन आसा. तो तार्सस ह्या सुवातेचेर रावपी जावन आसलो. ताचें नांव साऊल जावन आसलें. पावलू रोमाच्या सोबेक आपणाची वळख कशे तरेन करून दिता तें तो ह्या सुवातेचेर आमकां सांगता. तो सांगता आपूण क्रिस्ताचो दास वो गुलाम जावन आसा. तो हे गुलामपणाची सुवात खूद आपूण जावन मागून घेता. दोनी जेजू आमचेर मोग करता आनी ताणें आमच्या पसत आपणाचीच भेट केली. तरी पूण तो कोणाकूच गुलाम करिना. पूण तुमी ताजे कडेन येवंक जाय आनी तुमचे खुशेन ताजे तुमी गुलाम जावंक जाय. तो तुमकां केन्नाच आपणाची सेवा करच्या पसत जबरदस्ती करिना. जेन्ना सावलू दोनयाच्या लोकांक पिडापीड दितालो तेन्नाच देवान ताका आपणाचो आवाज आयकूंक दिल्लो आसलो. धर्मदुतांच्या 9व्या आविसरांत 4 ते 6 वळींनी आमकां हेंच वाचूंक मेळटा. जेजू ताका विचारता, सावलू सावलू, तूं म्हाका कित्याक पिडापीड दिताय? आनी जें कितें त्या वेळार घडलें त्याच वेळार ताणें दोनया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवंडार म्हणून मानून घेतलो. उपरांत पावलू दोनयाक विचारता, आपूण आतां कितें करचें? कारण पावलून खुद जावन दोनया जेजू क्रिस्ताचो गुलाम जावचें केल्लें आसलें. पावलू वो जेजू क्रिस्ताचो चाकोर ताका धर्मदूत म्हटलेलें आसा. धर्मदूत जावचो वो ताजो निर्णय खूद नासलो, तर तो निर्णय देवाचो जावन आसलो. देवानूच ताका आपयल्लो. पावलू सुरवेक दोनयाचो चाकूर जालो आनी आतां ताका धर्मदूत अशें म्हटलेलें आसलें. दोनया जेजू क्रिस्ताची गोवायकी दुसऱ्याक दिवच्या पसत देवान ताका वेचून काडलेलो आसलो. जांकां देव आपणाचो चाकोर म्हणून वेचून काडटा तांचे कडल्यान तो आपणाची सेवा करून घेता. पावलूक देवाच्या शुभ वर्तमाना पासत जायतें सोंसचें पडटलें आसलें. देवानूच ताका आपलें शुभ वर्तमान कळीत करच्या पासत वेगळो केल्लो आसलो. तर मोगाळ बाबणानो, देवान तुमकां कित्या पासत वेगळें केल्लें आसा? आयज तुमी तुमच्या जिवितांत निर्णय घेयात. शुभ वर्तमान हें पूर्ण दोनया जेजू क्रिस्ता संबंदी जावन आसा. ताणें केल्ल्या कामाची खबर जावन आसा. तो देवाचो पूत जावन आसा आनी तो आमचो धनी जावन आसा. तो खंयचो धर्म घेवन ह्या संवसारान येवंक ना, तर तो देवाचो मोग संवसाराच्या लोकां पासत घेवन आयलो. दोनया जेजू क्रिस्ताचो खंयचोच धर्म ना आनी ताका खंयच्या धर्माची गरज ना. तो देव जावन आसा. आमकां आयज ताज्या शिकवणेची गरज आसा, ताज्या धर्माची न्हय. ताणें कितें केलें आनी आतां तो कितें करता हें आमी जाणा जावन घेवंक जाय. दोनया जेजूक
कोणाची गरज ना, तर मनशाक म्हणजे आमकां आयज ताची गरज आसा. दोनूय जेजून केल्लीं सगळीं कामां जर बरोवन दवरलेलीं आसलीं तर ह्या संवसारांत जितलीं पुस्तकां आसात तितलीं पावची नासलीं. इतलीं ताची कामां व्हड जावन आसा. दोनूय जेजून केल्लें मागणें आमकां ह्या सुवातेचेर दिसती पडटा. तर कोणें अशें समजुचें न्हय की तो देव जाल्यार ताणें मागणें कित्याक केलें. तर आमचो भावार्थ वाडच्या पासत ताणें मागणें केलें. जरी तो दाविदाच्या घराण्यांतल्यान जल्माक आयलो तरी तो मनीस नासून देव जावन आसलो. पूण ताणें मनशाची कूड घेतली. आंकवार मारये पासून ताचो जल्म जालो आनी देवान आपणाची कुरपेची नदर ताजेर घातली. जेन्ना तो पुनर्जवनपणा वरवीं स्वर्गात चडलो तेन्ना ताणें दाखोवन दिलें की आपूण देवाचो पूत जावन आसा. खरें पळयल्यार तो औरंबाक सावन देवूच जावन आसलो. तो पूर्ण मनीसूय जावन आसलो आनी देवूय जावन आसलो. मनशाचे कुडीन आयलो देखून तो मनीस जालो, पूण तो फकत देवूच जावन आसा. पवित्र आत्म्यान अशें उलोवन कळीत केलें की तो देवाचो पूत जावन आसा. देवबाब, देवपूत आनी पवित्र आत्मो हे तिगूय वेगळे नासून एकूच जावन आसा. पवित्र पुस्तक तुमी काळजी घेवन वाचल्यार हें सगळें तुमकां समजून येतलें की तो देव जावन आसा. मनशाचे कुडीन तो आयलो. ताजें काम थोड्या दिसाचें अशें दिसता, पूण सासणाच्या सासणाक कोणाच्यान ताणें केल्लें असलें काम करूंक जावचें ना. आतां तो इस्रायलाच्या वाटेनी भोंवताना आमकां दिसती पडटा. तर तो मरणांतल्यान जिवंत जाल्या उपरांत स्वर्गार चडलो आनी देवाच्या उजव्याक तो बसला आनी ताचें येणें आतां लागींच पावलोलें आसा. अशें पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता. जसो तो गेलो तसोच तो नव्यान येतलो. आतां तो सोडवंडार म्हणून येवचो ना, तर संवसाराची नीत करचे पासत येतलो. तर सगळ्या संवसाराच्या मनशांनी आपणाच्या कोरण्या प्रमाणे ताका हिशोब दिवचो पडटलो. ताच्या मुखार सगळ्यांक उबें रावचें पडटलें. तर तुमी ताच्या मुखार कोण म्हणून उबे रावतले? जें कितें तुमी करूंक ना ताची खास्त मागच्याक तुमी उबे रावतले, काय जें तुमी कितें केलां ताचे वरवीं मुकूट घेवच्याक तुमी ताच्या मुखार उबे रावतले? हो प्रस्न तुमी आयज तुमकांच विचारात. जो पर्यंत तुमी ताका पयलो सोडवंडार म्हूण मानून घेनात तो पर्यंत तुमकां सुटका नाच. तुमकां तुमच्या कामाचें फळ मेळटलेंच. आयज आमची कोणाचीच न्हीद जावची न्हय म्हणून म्हज्या मोगाळ भावणांनो, आयजूच आमी ताका आमचो सोडवंडार आनी दोनी म्हणून मानून घेवया. इश्टानो, कृपा ह्या उतराचो अर्थ आमच्यांनी असो घेवंक जाता की थारणाची येवजण. जर देव काकूतवंत नासलो तर आमच्यांतल्या खंयच्याच मनशाक थारण फावो जावचें नासलें आनी आमी सालवार जावचे नासले. मोगाळ बाबणानो, जरी पावलो एपोसल आसलो तरी जण एकलो भावार्थी मुखार धाडलेलो आसा. एपोसल हाजो अर्थूच मुखार धाडप. म्हणून जण एकलो भावार्थी देवाचें उतर मुखार व्हरपी जावन आसा. एपोसल हें उतर ग्रीक जावन आसा आनी ताजो अर्थ मुखार धाडप असो जावन आसा. म्हणजे आमी सगळ्यांनीच देवाचें उतर मुखार व्हरूंक जाय. जांकां देवाचें उतर पयलींच फावो जाल्लें आसा तांणी देवाचें उतर मुखार व्हरूंक जाय. पूण जायते जाण आजुनूय दोनूय जेजू क्रिस्ताचे जावंक ना. जर तूं हातूंतलो आसा जाल्यार आयजूच तूं दोनूय जेजू क्रिस्ताचो जाव. आयजूच ताचें उतर तूं घे. आयजूच तुज्या पातकाचें बोगसणें तूं माग आनी
फावो नासलेली शांती आनी मोग तुका देव भरपूर दितलो. दोनया जेजू क्रिस्ताक तुज्या काळजान तूं घे. जोआच्या 10व्या आविसरांत आनी 27व्या वळीन अशें बरयल्लें आसा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. जर तुमी आनीक कोणाचे आसात व आनीक कोणाचो पाटलाव करतात तर तुमी ताजो आवाज आयकोचे नात. तुमी ताज्या मेंढरांतले न्हय, जे ताजो आवाज आयकतात आनी ताजो पाटलाव करतात ते आपयलेले जावन आसात. आनी पावलूय रोमाच्या लोकांक सांगतालो की तांकां आपयल्यात व तांकां विचून काडलेले आसात आनी हीच खात्री तो तांकां दिता. मोगाळ बाबडनो, क्रिस्ताचो पुनर्जीवनपणाचो संदेश सगळ्या संवसारा पासत जावन आसा आनी हो संदेश जे विस्वास दवरतात आनी आज्ञा पाळटात तांच्या पासत जावन आसा. आतां पावलो परत जायतेच सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा. रोमकारांक चीट 1 आविसर आनी 7वी ओळ. देवाचे मोगाचे हें उतर कितलें बरें दिसता न्हय. देवान रोमाक आसलेल्या भावार्थ्याचो मोग केलो. मोगा इश्टानो, संकश्टाच्या वेळार जर कोणाचो मोग केलो तर त्या मनशाक कितलें बरें दिसचें ना. आनी आयज देव आमचो मोग करता. जे देवाचे आपयल्ले आसात तांचो तो मोग करता. आनी हेंच आयज नांव सगळ्या भावार्थ्यांक दिल्लें आसा. जो मनीस क्रिस्ताचें नांव ऊंच काडटा ताका आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेता तेन्नाच तो ताजो भक्त जावंक पावता. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तो ताजो सीस जाता. आयज आमी सगळे दोनया जेजू क्रिस्ताचे सीस जावन आसात. संवसारांत फकत 2 तरेचे लोक आसात. एक जेजूचे सीस आनी दुसरे जे आसा ते ताजे सीस न्हय, म्हणजे भावार्थी आनी अनभावार्थी. जेजूचे सीस तुमी आनी हांव जावन आसा, कारण आमी ताजें उतर आयकून घेतलें. ताका आमी आमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो. त्याच पासत आयज आमकां हें व्हड भाग फावो जालें. पूण पावलो खूद सांगता आपूण दोनयाचो गुलाम जावन आसा. पावलोच्या सगळ्या चिटीन कृपा आनी शांती ह्या 2 उतरांनी सुरवात जाता. आमकां पळोवंक मेळटा की कृपा हें उतर आनी शांती हें उतर कोण उपेगान हाडटाले. कृपा हें उतर विदेशी लोक दुसऱ्याक येवकार दिवच्या पासत उपेगान हाडटाले. तर शालेम म्हणजे शांती हें उतर जुदेव लोक उपेगान हाडटाले. पावलोन विदेशी आनी जुदेवांची दोनूय उतरां एकठांय केल्लीं आसा. पावलोची येवजण हीच आसली की सगळ्या संवसाराक देवाचें उतर पावचें आनी लोक जेजू क्रिस्ता कडेन येवचे. आनी जेन्ना हें घडोवंक लागलें तेन्ना त्या सुवातेर आसलेल्या राजांक व्हड चिंतना आयली. सगळ्या सुवातेर पावलोचीच खबर उलयताले. पावलोचो ते घात करूंक आतां पळयताले. पावलो म्हणटा, देवाचे कुशे प्रमाणे रोमाक वयची म्हजी खोशी जावन आसा. आनी देवाचे कुशे प्रमाणे तो रोमाक गेल्लोच आसलो. रोमाक आसलेल्या लोकांक देवाचें उतर समजोचें, जेजूची खबर तांकां फावो जावची हीच ताजी येवजण जावन आसली. आनी आतां पावलो जायते जाणांक क्रिस्ता कडेन घेवन येता. रोमकारांक चीट 1 आविसर आनी 17वी ओळ. भावार्थाक कसो पावयता तें दाखोवंक देव कशे परी पवित्रपण दिता तें तिचे वरवीं परगट जाता. तर अशें बरयलेलें आसा, प्रमाणीक मनीस
भावार्था उद्देशीत जिवीत जोडटलो. देवाचें धर्मीकपण परगट जाल्लें आसा. जो कोण देवाचेर विस्वास दवरतलो तो भावार्था वरवीं जियेतलो. आयज आमी पळयता की देवाचे कोणाकूच पडोन गेल्ले ना. जोण एकलो आपलेंच घेवन आसा तांकां आपणाचेंच पडोन गेल्लें आसा. भावार्थान जियोप वो भावार्था भायर जियोप हें तांकां कांयच पडून गेल्लें ना. जेन्ना आमी ह्या संवसाराक पळयता तेन्ना संवसार आनी संवसारांतल्यो वस्तू आमी पळोवन जियेतात. संवसारांतलें जिवीत आमकां पळोवपाक बरें दिसता आनी तेंच जिवीत आयज भावार्थांच्या जिवितांत भितर सरलेलें आसा. सैतानाची एक व्हड येवजण आसा. भावार्थ्यांक कशे तरेन खाला घालप हीच ताची येवजण जावन आसा. पूण आयच्या भावार्थ्यांक समजून येना ही कोणाची येवजण ती. संवसारांतल्यो सगल्यो वस्तू ताणें एकठांय केल्ल्यो आसात आनी आपणाच्या घरांत हाडून भरलेल्यो आसात. ताका खबर ना आपणे सैतानाच्यो वस्तू आपणाच्या घरांत सांबाळून दवरल्यात म्हूण. मोगाळ भाव भयणांनो, फटवो नाकात. सैतान तुमच्या दारांतूच आसा. सैतानाची खुशी करूं नाका. देव बाब मोगाळ आनी काकुतेचो देव. पावलूक ताणें वेचून काडलो. पावलूच्या वरवीं ताणें व्हड काम केलें. आयज ताणें तुका वेचून काडला. संवसाराच्यो सगल्यो वस्तू तुवें वेचून काडूंक न्हय. तुवें त्यो एकठांय करून तुज्या घरांत हाडूंक न्हय. तर तुवें देवाचें उतर पोरगट करच्या पासत आपणाचो थोडो तरी वेळ दिवंक जाय. ह्याच पासत देवान तुका ह्या संवसारांतलो वेचून काडला. पावलूक वेचून काडून देवाची व्हड येवजण पूर्ण जाली. आयज तुका वेचून काडून देवाची येवजण कितली पूर्ण जाल्या ह्या प्रस्नाचो जबाब आयज तुज्या लागीं कितें आसा? इश्टा, फटवो नाका. संवसार सगळो लोकलकीत आसा. हो संवसार तुका कांयच दिवंक शकचो ना. संवसार तुका दिवंक शकता फकत मरण. पूण दोनी जेजू क्रिस्त आयज तुका जिवीत दिता. हें जिवीत सासणाचें जिवीत. तें जिवीत तुज्या पासून कोणूच काडूंक शकना. आयज जायते जाण दुकान आसात, त्रासान आसात, व्हड भार घेवन आसात. मोगाळ भावणानो, चितलें म्हूण भार उणो जावचो ना. तर तो आनीक वाडटलो. तुजो भार तूं दोनया जेजू क्रिस्ताचेर घाल. आयज तुका शांती आनी समाधान मेळटलें. तर मोगाळ भावणानो, आयज तुमची कसली मागणी आसात आयजूच चीट बरयात आनी म्हाका कळयात. हांव तुमच्या पासत मागणी करूंक पळयतां. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.